गोवा 365 च्या कोकणी खबरा चित्रात येवकार। हांव श्वेता गांवकर, सुरवेक हेडलायन्स। परराच्या फामाद टुरिस्ट स्पॉटार पर्यटकांची चल्ल्या मनमानी, थळाव्यांक सोंसचे पडटात त्रास। पर्यटक म्हणटात रस्तो करात आमच्या नावार। गोवा 365 घेतलो नियाळ। केपे ते पाड्डे चल्ल्या लायटीचो खांबो मदीं दवरून रस्तो रुंद करपाचे काम। अपघात जावपाची शक्यताय। सरकारी नियोजन शून्य, लोक मारतात हुयेली। आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान। केपे ते पाड्ड्या वरवीं आमोणा मेरेन आशिल्लो भितरलो रस्तो रुंद करपाचें काम सुरू जालां, पूण PWD अधिकाऱ्यांनी लायटीचे खांबे कुशीक काडूंक नात, देखून अपघात जावपाक लागल्यात। लोक म्हणटा सरकारी विविध खात्यांमदीं नियोजनच ना। आयकात आमचो रिपोर्टर रमेश नायक रावताक। आमी दाखयतात जे PWD ऑथॉरिटी जेन्ना रोड करता या रोड वायडनिंग करता तेन्ना ते किती करतात ते आज आमी तुमकां दाखयतात। आज आमच्या फाटल्यान तूं पळयले कडेन आसा की आमी आसात हे केप्यां, हो आमोणेचो रोड, हो आमोणे साकून पाड्डे वयता आनी पाड्डेच्यान हायवेक मेळटा। ह्या रोडाची काम जे आसा हे PWD हाती घेतले आसा आनी काम बरें आसा, रोड वायडनिंग जावपाकच जाय। पूण तितून भितर PWD प्रत्येक रोडाचेर एक काम चुकयता, ते म्हणलें जाल्यार हे खांबे रोड करचे पयलीं खांबो काडपाक जाय आसलो, वो काडलोच ना। आनी आज तो खांबो जो आसा हो रस्त्या मदीं आसा। हांगा कितलेशे एक्सिडेंट जाल्यात, कितलेशे एक्सिडेंट जावन लोकांले हातपाय मोडल्या म्हूण लोकांनी सांगले कडेन आसा। पूण हे PWD ऑथॉरिटी कित्याक पळयना म्हूण कळना। लोक उठले सुटले मिनिस्टरांक बोवाळ मारतात, पूण मिनिस्टर खंय लक्ष दितलो? हे काम उरता ते PWDची जे काम करतात, जे इंजिनियर आसा हेंचे काम आसता। उठले सुटले मिनिस्टराचेर घातले म्हूण जायना, कित्याक पगार घेतात हे जे ऑफिसर आसात हे पगार घेतात, हेणी पळोवपाक जाय आसता, हेणी पयली फॉर्मेलिटी करपाक जाय आसता ती खांबी काडपाची, आनी हे खांबी काडल्यारच हे काम जाता। आतां जर हे करता हेजेर तर ऑटमिक्सच्या डामोर घातलो हो खांब काडपा आनी परतो काडूंक पडटलो, पूण हे अशें कित्याक दवरता म्हूण कळना। फक्त इंजिनियर फक्त रोड करपाचें काम, हे शिफ्ट करपाक तांकां कळना। हे जर करता जाल्यार पयलीं सिस्टमॅटीक करपाक जाय। म्हणून आमी म्हणटा की सरकारा कडेन PWD जे ऑफिस आसा हेंचे कडेन प्रॉपर प्लॅन ना, आनी प्लॅन ना म्हणून आज ही दयना जाले कडेन आसा। आमी केपेचे लोक मागतात की बेगीच्या बेगीन हो जो खांबो आसा वो शिफ्ट करचो, येन्ना करचो, रोड करची पयलीं वो शिफ्ट करचो आनी लोकांक रिलीफ दिवचे। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, श्वेता गांवकर आनी ओमकार देशप्रभू। पर्यटकांक सेल्फी काडपा खातीर आनी रील करपा खातीर फामाद आशिल्ल्या पर्रा रस्त्यार सदची गर्दी चालू आशिल्ल्यान थळाव्या लोकांक खूप त्रास सोंसचे पडटात। गोवा 365 दिसपट्ट्या परिस्थितीचो नियाळ घेवपाक आनी टुरिस्ट स्पॉट म्हण फामाद आशिल्ल्या ह्या रस्त्यार कितें चलता ते समजून घेवपाक सुवातेर भेट दिली। पळयात। We are here at the infamous Para Road, and last week we had reported a story from this area where the tourists are demanding that the locals be provided a separate route, a separate road altogether, so just so that they can take their selfies and their reels. We came here again today to see whether there were any changes, and sadly there has been no improvement. Tourists are still here, vehicles are parked on the road itself despite two pay parking areas being designated. And the panchayat has put in some rules. There are people going around putting locks for the bikes. However, the fines for this is a mere 200 rupees, while in the city areas we have fines ranging from 500 to 1000 for wrongful parking. Here it is just 200 rupees. We spoke to a few tourists here and they are still sticking to their demands of having either a designated time slot for them just for their selfies and photographs, or have a different road for the locals so that the tourists are not troubled here. The road is awesome and wonderful, but now you can see we are not able to click single click over here. It's like just because of the traffic. One by one car is going on and Goa is awesome, but we are thinking कि wrong time पे हम यहाँ पे आ गए. Everything is crowded. It's like we are not getting a scooty on a rent, so everywhere we have to go by the car. Then nothing. Do you think they can do some improvement here? Yeah, definitely. Yeah, first Like thing what? they have Some to suggestions? start the Ola Uber here. We are not booked the Ola and Uber, and we have to call the taxi driver, and they are charging very much.
it's like 2K for a 4 kilometer. So this thing need to improve. But the city is very clean, road is clean, but just because of the traffic we are facing So there. anything about this area now? You wanna say the traffic? Photo खींचने में तकलीफ होती है. Yes. So क्या solution आप suggestion कर सकते हो? तो इट्स लाइक कि अगर फोटो टाइमिंग है तो उस टाइम पे थोड़ा कोई बाईपास रोड यहाँ पे सजेस्ट कर सकते हैं. दैट टाइम जो प्राइवेट टैक्सीज है और इट्स लाइक प्राइवेट कोई भी टैक्सी को अलाउड ना करे. एक टाइम डिसाइड कर देना चाहिए 8 to 11 टाइम, स्पेशली फॉर द फोटो क्लिकिंग. एंड आफ्टर देन जो भी जनरल ट्रैफिक है यहाँ से जा पाएंगे. एंड जो इतने दूर से विजिटर आ रहे हैं तो वो भी एक्सपिरियंस कर पाएंगे अच्छे से. सेल्फी काडपाक पर्यटक वयर गाडयेर बसतात, जाल्यार कांय जाण रस्त्यार थपकल मारून बसतात, जाल्यार पयलींच हो रस्तो अरुंद आनी पर्यटक रस्त्यार मदींच गाडयो पार्क करतात. हे पर्यटक सामके थळाव्यांक फोंडांत घालून उठल्यात काय कितें असो प्रश्न हांगासरलें चित्र पळयतकूच कळटा. Again, we are right here in the middle of the Para, the infamous Para road, and as you can see behind me, vehicles are parked right on the road itself. This is already a narrow road itself, and it's a arterial road for locals to commute from here to Mapsa. And as you can see, vehicles are just parked like this, and it's only when like the police or the media come, they move their vehicles, which is troublesome for the locals itself, because locals are left helpless because they cannot do anything by themselves here. सर इधर नो पार्किंग जोन खड़ा है. पूरा ट्रैफिक ब्लॉक हो गया पीछे, आप देख सकते हो. हाँ, आपका ही ब्लॉक किया है आप गाड़ियों को. लेकिन नो पार्किंग बोर्ड है ना यहाँ पे? नहीं चाहिए. अच्छा, नो स्टॉपिंग भी लगा है, नो पार्किंग ही नहीं है सर. नो स्टॉपिंग का बोर्ड भी लगा है, नो पार्किंग ही नहीं है. परिस्थिती नियंत्रणात दवरपा खातीर पंचायतीन उपाय केल्यात. पंचायतीन वेचून काडिल्ले कांय मनीस बेकायदेशीर रितीन उब्यो केल्ल्यो सायकली आनी गाडयांक लॉक मारतना दिसले. म्हत्वाचें म्हटल्यार पर्यटकांक 2 नियुक्त पे पार्किंग स्पॉट आसात. No stopping, no parking. 800 meters. आहे ना बघ रिपोर्टर वाले बघ थांबा. नो स्टॉपिंग, नो पार्किंग आहे. गाडी पार्किंग मध्ये ठेवा. पार्किंग फ्री देतो मी तुम्हाला, पार्किंग मध्ये ठेवा. हां ठीक आहे ना, तिथेच देतो. हां दोनांचे ह्या रस्त्यार जायते टॉट आनी हॉकरूय पळोवपाक मेळ्ळे. पळयात. केन्ना जाता केन्ना ना, केन्ना जाता केन्ना. आता खूप हांगा येता टुरिस्ट लोक असतात पण पळय रस्तो ब्लॉक जाला पळय. केन्ना जाता केन्ना ना सद्या. थळावे लोक हो रस्तो आपल्या दिसपट्टे येरादारीक वापरतात. आयकात तांकां कसले त्रास सोंसचे पडटात ते तांच्याच तोंडांतल्यान. आम्ही हांगा खुबदां पास जाता. तुमकां कितें त्रास जाता हांगा? हांगा भरपूर कितें लॉ एंड ऑर्डर असं काय ना. रोड ब्लॉक करता. पब्लीक रोड हो. रोडाक कितें मिनींग कितें असं काय ना. पब्लीक रोड ब्लॉक करूंक मेळटा. आम्ही थोड्या टुरिस्टां कडेन उलयले, ते म्हणटा की लोकलला एक दुसरो रस्तो दिया नाल्यार एक डेझिग्नेटेड टायम स्लॉट दिया. तुमचें हेजेर कितें म्हणणें आसा? तेच येमा काडून उलोवपाचें तेंच्यांनी. आमी पब्लीक करून दिना न्ही. पळय न्ही कितें जॅम करतात पळय ते. कितले सांगले तरी कशेंच काडना. भुरगेवाडे वयर सकयल भोंवत आसतात. कितलेय सांग कशें काडूंक सोदना गाडी. काय ते आनी पळय एवरी डे अशें त्रास करतात. आणि तुमकां कामार बीन वतना अशें डेली त्रास जाता तुमकां? त्रास डेफिनेटली आसात, पूण कितें हांव टुरिस्ट स्पॉट जाल्ल्या कारणान सगळे येतात हांगासर. कांय स्टॉप देम ऑल्सो. बट ओन्ली थिंग दे शूड बिहेव प्रॉपर्ली. पार्किंग तांकां दिवन केल्ली आसा. दे शूड जस्ट पुट इन पार्किंग एटलीस्ट. ते आयकना ते. गोवा 365 खातीर सुभाशीश गोवेकर, सृष्टी आथानीकार, समृता खनगांवकर, भक्ती पै बाळगी आनी निखिल जल्मी. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. उत्तर दिवनय मागण्यो पूर्ण करूंक नाशिल्ल्यान दक्षिण गोंयचे ट्रकवाले तेमाक पेटल्यात. जो मेरेन मागण्यो पूर्ण करिनात तो मेरेन ट्रक येरादारी सुरू करचे नात. दक्षिण गोंय ट्रक धनी संघटनेन निश्चय उक्तायला. ग्रीन टॅक्स उणो करप, ट्रिपींचे रेट वाडोवन दिवप, 15 वर्सां जावन गेल्ल्या वाहना वयले टॅक्स उणे करप अश्यो कांय मागण्यो घेवन दक्षिण गोंयचे ट्रकवाल्यांनी मुख्यमंत्र्याक गारणे घातिल्ले.
पण सरकारान तांकां हुमकळत दवरल्यात. देखून खणी सुरू जाल्यो तरी ट्रकवाल्यांनी खण येरादारी करची न्हय असो उलो तांणी हेर ट्रकवाल्यांक मारला. हे आमगे ट्रक ओनराक सगळे सांगत हांव तुमी आमगे आयकाय आनी बरें रावाय कोण वचनाका इतलें आमगे हें सांगपाचें. अश्यो 3-4 मागण्यो हे ट्रक मारल्यांनी मागिल्ल्यो तर सरकारान हाजेर दुर्लक्ष केल्ले कारणान आतां मायनिंग सुरू जावपाचें काही ट्रक कॉन्ट्रॅक्टर म्हणजे कॉन्ट्रॅक्टर आहा तेंच्यांनी मायनिंग कॉन्ट्रॅक्टरांनी की लोकां अपील केला की ट्रकाचे तुमी डॉक्युमेंट हाडून दिया आमी मायनिंग सुरू करता. पूण सावथ गोवान ट्रक ओनरान आज प्रेस कॉन्फरन्सीन सांगला की कोणीच ट्रक एलाव वचची न्ही कित्याक ज्यो मागणी आसा सरकारान त्यो पयलीं मान्य करच्यो सरकारान आमची मागणी मान्य करच्यो तरी बट डेडलायन कसली सरकाराक तांणी दिली ना. सावथ गोवान तांणी सांगला की सरकाराचे पूर्ण पाठिंबा आसा सरकार पूर्ण पाठिंबा सरकार आमची मागणी मान्य करतले अशी तांकां आशा आसा. दुसरे वटेन ते कितें म्हणटा की सरकारान अनेक जो 500 crores जो सरकार म्हणटा की आमचे कडेन आसा जो मायनिंग डिपेंडंट पयसो तो आमचे कडेन आसा तो सरकारान जे मायनिंग डिपेंडंट आसा तांकां दिवचो. ट्रकवाल्यांक आनी दुसरो आदार ना. देखून खणी सुरू जावच्यो आनी त्योय ट्रकवाल्यांच्यो मागण्यो पूर्ण करूनच अशें तांचें म्हणणें. जाल्यार दुसरे वाटेन ट्रकवाल्यांक दिसता आनीक खणी सुरू जावपाच्यो नात. देखून ते पर्याय सोदतात. आयकात. ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट आनी सरकाराक प्रत्येक टायमार आमी लेटर करीत आसा म्हणजे आमची जी परिस्थिती आसा ती बिकट जालेली आसा आमकां कितें हें हेल्प कर अशें म्हणून सांगलेलें आसा आनी तेजे नंतर आमी रिटर्न दिलेलें आसा आनी हालीं आमी तांकां लास्ट म्हणटा तें रिटर्न दिलेलें आसा. हें नंबर 1 हें ग्रीन टॅक्स जें आसा तें वाडलेलें आसा तें ग्रीन टॅक्स आमगे ती कमी करचें. नंबर 2 2 पॉयंट म्हळ्यार आमगे 50 रुपीज जे आसा न्हू आमकां 15 वर्सां सोंपलीच्या बरोबर आमकां तें चालू जाता आनी तें पासींग करी बसून पासींग पार्टी करी बसून तें आमकां तें चालू जाता. आनी तिसरी म्हणटा प्रमाण आमगे GPS जें आसा तें आमगेलें जें आसा पयलीं कितें आसलेलें जें सोंपली न्हू आमगेलें हें मायनींग सोंपली न्हू वच ती स्टार्ट जाता स्टार्ट जावपा टायमार तें आमकां पयशे भरचे पडना. आतां हें कंटिन्युअस पयशे भरचे पडटा. तें 3 पॉयंट जालें आनी चवथो म्हणल्यार लास्ट जें आसा गोंय आमगे सावथ गोवा म्हणटा तें आतां लॉट वटेच्यान तयार केलेलें आसा त्या लॉटा भितर आमगे सावथ गोवा एकूच तुका हें ना आनी सावथ गोवा जें आसा मायनींग चालू स्पश्ट सांगता तुका सावथ गोवा मायनींग चालू जावपाची शक्यता ना हें आमकां मायनींग डिपार्टमेंटान सांगलेलें आसा. प्रयत्न आमी खूब केल्या आनी एवरी टायम आमकां तें हें सुद्दां एश्युरन्स दिलो की तुमकां पॅकेज दिता म्हणून सुद्दां आमकां एक आमदार हें सांगलां पूण तें आज पर्यंत जावना. प्रयत्न सगळे करतात आमी पूण तें कितें जाता जायना न्हू. मागीर सावथ गोवा कितें करता होच एक विशय आसा. केलो सगळें आमी आमचे कडेन सगळें करस्पॉन्डंट आसा हें सगळें आसा. आतां तूं म्हणटा पळय न्ही ऑक्टोबराच्यान आमी सामकी फूल स्विंग रावले. गणेशान आमकां अपॉयंटमेंट घेवन दिली खंय सीएमा कडेन डिस्कशन जालें. विटनेसूय आसा थोडे आमचे ट्रक ओनर आमचे बरोबर गेल्ले तेय आसा मागीर सांग्यावेली आसा तेणीय गेले. मागीर 18 तारखेक नोव्हेंबराच्या परत अपॉयंटमेंट घेतली सुभाष पडलेकार खाबराक थंय जालें की करता. आतां हे 4 म्हयने आमी कंटिन्युअसली भोंवता. मागीर डिसेंबर कितें करता म्हणटा हे आमी पळय इश्यू आसा आमचे डिमांड केल्या पळय न्ही ते करता कळ्ळें न्ही. प्लस पयर लास्ट आमी 15 तारखेक बिचोली आपोवन व्हेले तेणें आमकां ज्या दिसा ब्लॉकाची हे डिस्ट्रिब्युशन करताले 5 हे ब्लॉक हे जाल्या ते दिसा आमकां आपोवन व्हेलें आनी हे आमकां DMGची डायरेक्टराक मेळ्ळा आनी तुमी ते सॉर्ट आउट करा म्हणलां. गोवा 365 खातीर प्रहर सावड्डेकार, जवाहर बर्वे आनी शिवानी सांगेलकार. शेनवारा चिखली पंचायतीन काम थांबोवपाचो आदेश दिल्या उपरांत लेगीत आयज परतून एक फावट गांवांत दोंगर कापपाक लागले. थळावे आनी पंचायतीच्या वांगड्यांनी कळटकच थंय धांव मारली. उपरांत हे काम थांबोवपाची नोटीस दिली. ही मालमत्ता नुवेचो आमदार आलेक्स सिक्वेराची अशें सांगतात. पळयात. whole area used to be full of trucks. Stop screaming, Roman. They don't fit on this road. No, we have spoken to you nicely and... No, sorry. You were screaming a minute ago. With due respect, there is a procedure, okay? Beyond the procedure, if I have done anything wrong, they will revoke my permission. Then I have to stop. थळावे आणि आमदार आलेक्स सिक्वेराचो पूत आंतोनियो सिक्वेरा हांचे मदीं वाद जालो. पळयात. Situation in the village that some expensive wood cutting is going on. The Chicagoan Youth Farmers Club has given a complaint to the panchayat that such activity is going on in the village, and so the Sarpanch had issued a stop notice to the
concerned party. Okay, so today we had come for the inspection because despite giving the stop notice, they were continuing the work. Okay, as reported by the villagers. So along with the concerned punch member and the secretary, we had come here to just inspect the site, what exactly is going on. It is a danger for our children here. In the evenings, children used to play here, cycle here. Now not a single एक भुरगेपासून inside येवपाक भितर कित्याक ट्रक हाय माय पाय धाडना तेका. It is a risk. What if something happens to the elderly people, something happens to the children, who is responsible? So this was my issue. Third issue is all this mud, loose mud during monsoon will flow down because of this natural gradient in a slope path. So all the mud will be washed away on the road. That will be high risk to the motorist, cycle घेऊन येते, bike घेऊन येते, and then it will be an inconvenience for everybody to walk and move around. Second thing, people are complaining of dust. Lots of things happening. Around 10-20 trucks, heavy wheel trucks, flying on the small road, 4-meter road. So it is a concern of me as a board member. So I brought this to notice. And he produces the permissions granted to him by the collector south. He said that permission is granted for the purpose of, especially for the purpose for which he had applied for the purpose of landslide, as he said, But earlier I never seen any landslides and all taking place over here. That is fine. Then what we felt later, and he had also informed us that he would be doing stepwise. It would be a stepped excavation. Then we agreed with him. Then we later on realized that the permissions were exceeded. Looking at the cutting going on over there, That's how we questioned him after that. And we realized that actually it was actually beyond the permissible limits. And that's how we all got together. The reason we are here today is because there were a couple of people who have alleged a lot of things, especially over the last couple of days, including that we have done massive hill cutting, this, that, other. In front of everyone, let me tell 1, 2, 3 things first. First of all, at the outset, before we started with the work, the Biodiversity Management Committee has already inspected the place. They have also suggested themselves in front of these press reporters as well, who are recording this, that this should be stabilized because it is unstable. What we have merely done here is actually stepping up the hill to stabilize it. Now let me show you. If you can see there, that old thing, that is in landslide. The learned gentleman, well read, who just said there was no landslide, here it is for everyone to see. You can ask the press reporter, correct me if I'm wrong, is it not landslide? There you can see. Here there are cracks. You can see cracks. If you go closer by, you can actually see cracks which they have all seen. Now this hillock is unstable. Why is this hillock unstable? I do not know. But fortunately our house is right here. Okay. Somebody complained to say that this hillock was unstable. Thereafter the Talati, the PWD, all of this in 2013, 14 up to 19 have inspected multiple times. Finally they have decided that the government does not have money and they have directed us directly to conduct this work in order to prevent a future landslide. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, सुभाषिश गोवेकर आणि संगीता ओली. परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. गोंय सरकारान जी स्कीम केल्या ती फकत देवळां खातीर, त्याच्या भायर अजून हात घालूंक ना. तशे अर्ज आयले जाल्यार तांचो विचार जातलो. समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसायान सांगले. चर्ची वा मशिदी मोडिल्ल्याची गोंय सरकाराकडे नोंद ना हेवूय ताणें मिडियाच्या प्रस्ना उपरांत मान्य केलें. प्रमोद सावंतान केल्ले घोषणेप्रमाण सरकारी खर्चांतल्यान नार्वेचे सप्तकोटेश्वर देवूळ बांदून पूर्ण जाला. ताचे लोकार्पण 11 तारखेक करतले. समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसायान सांगले. तशेंच गोंय सरकारान जी स्कीम केल्या ती फकत पुर्तुगेज काळात मोडिल्ल्या देवळां खातीरूच, चर्ची वा मशिदी खातीर केल्ली ना, पूण ताचो विचार करतले अशें तांणी पत्रकारांनी विचारल्या उपरांत सांगले. श्री सप्तकोटेश्वर टेम्पल जे नार्वे ह्या गांवांत भितर आसा ताचे जीर्णोद्वार म्हणजे श्री सप्तकोटेश्वर देवस्थान नार्वे डिचोली पुरातत्व खाते गोवा सरकार आणि सप्तकोटेश्वर मंदिराचो हो लोकार्पण सोहळा हो घडून येता आयज 11 फेब्रुवारीक. आमी वास्तवीक
3 दिसांचो प्रोग्राम केल्लो आसा. 9 तारखेर हे सगळे धार्मीक विधी आसतले, 10 तारखेर परत धार्मीक विधी आणि 11 तारखेर हो लोकार्पण सोहळा एट द हँड्स ऑफ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि आमचे श्रीमंत छत्रपती शिवेंद्र सिंह महाराज भोसले या माननीय आमदार सातारा महाराष्ट्र हांच्या हस्ते वस्तुकी जातलो. आमी जे मुख्यमंत्र्यान बजेटांत केल्ले आसा, जी देवळांची मोडतोड डिस्ट्रक्शन पोर्तुगेजांनी आपल्या जुलमी राजवाटी भितर केल्ले त्या देवळाचे संदर्भ घेवनूच करतले, ना की ज्या देवळां आतां म्हणजे स्वताहून कशी जाली जर जाय जाल्यार तो दुसरो विचार आसा. पूण पयलीं पोर्तुगेजांच्या त्या आर्कायव्ह किंवा ज्या इतिहासा भितर कांय नोंदी मेळटात, कांय संदर्भ मेळटात की तांणी तें डिस्ट्रक्शन केल्लें, त्या देवळाचेच आमी ह्या बजेटा भितर समावेश केला. पुर्तुगीज काळात मोडिल्ल्या देवळांची नोंद जशी सरकारान केल्या तशी नोंद गोंयच्यो मशिदी आनी चर्चीची केल्या हय? ह्या प्रश्नाचेर मंत्री सुभाष फळदेसायान कितें जाप दिली ती आयकात. आमी ना ह्या स्किमीन म्हणटा आसतना पयलीं मुख्यमंत्र्यान म्हणलें की टेम्पल्स म्हणिल्ले आसात, कळ्ळें न्ही. दुसरे कोणाच्यो क्लेम असले जर जाय जाल्यार वेगळे तरेन आमी ताजो संदर्भ घेतल्या मुख्यमंत्र्या कडेन चर्चा करतले आणि हाजेर करप. खऱ्यांनीच जर अश्यो आयल्या, हातूंत भितर आमकां 19 एप्लिकेशना भितर एक मॉस्कय आयिल्लें आसा, सो तेंय पळयतले. पूण खांडेपार सो खांडेपार मॉस्काचे सावयो रोड्रिगीस ताणें म्हटलें की ड्युरींग टायम ऑफ पोर्तुगीज एरा खुबशी चर्च्यो डिस्ट्रॉय केल्या म्हणून. हय, ताजो संदर्भ घेवन आमी पळयतले की दुसरे कडेन खंय. पूण ह्या स्किमीन भितर सद्याक तरी चर्ची डिस्ट्रॉय जर ताजेर कितें करपाक जाय जर जाय जाल्यार मुख्यमंत्री तांचे कडेन चर्चा करतले. तुमचे कडेन रेकॉर्ड आहा की चर्ची डिस्ट्रॉय केल्या अशें बीन पोर्तुगीजांनी त्या टायमार? ना, आमी अजून पर्यंत त्या रिकॉर्डा भितर हात घालना, कारण आमची स्कीम जी केल्ली आसा ती मंदिर डिस्ट्रॉय केल्ले. आमी ताजे हात भायर वचून मुद्दाम जावन हात घाल. गोवा 365 खातीर विन्संट रोजारियो, जवाहर बर्वे आणि शिवानी सांगेलकार. राज्यात परतून थंडाय घोळपाक लागल्या. फुडल्या 5 दिसांक हवामान थंड शीतळ उरतलें असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. दर्यादेग वाठारांत हवामान शांत उरपाचें आशिल्ल्यान दर्यादेगांचेर वचपाकय मेकळीक मेळ्ळ्या. पळयात. बुधवारचे चडावत आनी उणें तापमान 32 ते 20 डिग्री सेल्सियस उरतलें. उपरांत दमट हवामानात वाड जावं येता, जाका लागून दनपारा उपरांत गरमी जाणवपाक लागतली. रातच्या वेळार कुपां दाटून येतात. बुधवारा सकाळी दव पडपाचो आशिल्ल्यान प्रवास करतल्यांक खाशेली जतनाय घेवपाची शिटकावणी दिल्या. 11 तारखे मेरेन हवामान सुकें. बुधवारा फांतोडेर दव. बुधवारचें चडावत आनी उणें तापमान 32 ते 20 डिग्री सेल्सियस. फुडल्या 5 दिसांक हवामानात व्हडलोसो बदल ना. 11 तारखे मेरेन बोट धनयांक खाशेली शिटकावणी ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. गोवा 365च्या आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे आमचे वेबसायटीर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर फॉलो करात आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.